गेलो तेन्ना कितें दिसलें तुका कशें उदक थोडें आसतलें अशें म्हूण हांव गेलो. मागीर मुखार पावता पावता उदक चड जालें. चड जालें म्हणटकूच म्हाका एक फावट सायलन्सरान उदक तरी गेलें जाल्यार गाडी बंद पडटली अशें म्हूण हांवें ती रेस तशी दवरली, चालू दवरली गाडी. मुखार गेली मागीर हिंगा भाव आसले जायते गाडी भितर गेली थिंगा उदकान बुडली. तेन्ना ते भाव येयले हिंगा आसलो ते म्हाका जायतो आदार केलो तेणी आनी गाडी बी काडली आनी आमकां साल्वार केलो. कितें दिसता तुका आज ह्या लोकांचें कितें सांगूंक सोदता? आज तांकां हांव thank you म्हणूंक सोदता कित्याक आज म्हाका दोग जाणां आमचे जीव राखले तेणी आनी म्हजी गाडी बी साल्वार केली. आज गाडी वयले काडून हाडली तुमगेली? हय हय. ओके, तुजें नांव कितें? म्हजें नांव जेजस. सरनेम? कोस्ता. पावसांत अशें आसता तें कित्याक पावस पावस जालो म्हणटकीर पडटा तें उदक. आनी आतां आतां थिंग व्हडलो कॅनल फुटला पळय आतां मुखार व्हडलो, आतां थिंगा वचपाक मेळपाक ना दिसता म्हाका. आनी आतां बरोच आसता उदक, उदक भरलांच चालू आहा उदक. इतको खूब पावस झडलो न्हू? खूब पावस पडलो रातीन, एक रातीन भरलो तें उदक पळय. ते कितें दिसता तुका ह्या उदक बंद जाताले उपाय कितें करपा पडटलो? ह्या उदक बंद जाता उपाय कांय ना तेका. ते अशें उरताले थोडो रस्तो तरी मातशें आनी मातशें हायटीन मातशें केलो जाय, एक मिटर तर हायट केलें जाल्यार मातशें वचपाक बी मेळटलें मातशें. आतां चड उदक भरलां पाणी. आनी दोनूय सायडीच्या बांदून घेतल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता? ना तें उदक जावपा ना तशें जावपा ना म्हणून हें ट्रेडिशनलच. हय हय, तें उदक वचपाक जाय तें नाजाल्यार दोन सायडी बांदलें जाल्यार आनी भरून उरतलें दोनूय सायडीन, म्हणून आनी त्रास जातले. त्रास जातले. ओके, पूण मातशें हायट रस्त्या मातशें हायट दिल्यार 1 मिटर हायट दिलें जाल्यार मातशें चान्सीस आसा तितले वचपाक.